पुंडलीक सुब्राव लावांडे तेजो ही प्रॉपर्टी उणी ना, ही प्रॉपर्टी आख्खी चड व्हडली प्रॉपर्टी आहा. आनी हिंगासर तेणी चिंतलां की एक टाउनशीप करपाक. जर तर थिंगा कितें जालें तें आख्खें लँड तेणी पुल्लें, शेतां पुल्ली आनी जर कितें जालें आमकां पयलो त्रास जातले, आमकां पयलें आमचेर पयलें हे येतलो, दुस्पट येतलो. ताका लागून हे भुरगे फुडें सरोन तेणी आतां एक कमिटी काडल्या आनी ते मुखार कितें खंय वचोंक जाय थिंगा वयतले आनी तुमचो आदार आसा तांकां. आमचो गांवकार तर कांय करिना, आमी गांवकार कांय करिना जाल्यार कांय जावचें ना. ते कडेन 5 जाण आमी म्हणटा पंचायतीन करूंक जाय, आमी म्हणटा कुमद्यादीन करूंक जाय, आमी म्हणटा ते कमिटी काडल्या तेणी करूंक जाय. ते कितें करतले 5 जाण? आमी सगल्यांनी तांकां आदार दिवंक जाय, सगल्यांनी सपोर्ट दिवंक जाय. आतां हांव चड टायम घेना, तुमकां इतलेंच सांगलां की आख्खें तें मिस्टर सुब्राव पुंडलीक लावांडे तेजो आख्खो जागो तो. थिंगा 177 सर्वे नंबर आहा, थिंगासर तें सेटलमेंट दाखयला आनी ह्या सेटलमेंटाच्या उद्देशीन ते थिंगासर कितें करूंक जाय ते करतले. कित्याक 177 सर्वे नंबर पळय आहा तितून सेटलमेंट म्हणून आहा. ते कितें करूंक जाय जाल्यार तेजेर सावन करतले ते 177 सावन. आतां हांव आमच्या पादिकाराक मातसो आपयतां, तेणी येवचो आनी ही आमची मिटींग चालू करच्या पयलीं मागणी करची. मातशें उबें राव. बापाचें पुताचें पवित्र आत्म्याचे नांवी. भोव मोगाळ बापा सृश्टीच्या रचणारा, तुवें मनशाक रचलोय आनी मनशाच्या आदीं तुवें सगळो सृश्टी रचली आनी सगळ्या मनशाच्या हातांत अधिकार घालय. हे सृश्टीचो सांबाळ करून आमचे दर एकल्याचें जिवीत जेवंक तुवें आमकां आपयलें. ह्या गांवांत ह्या वाठारांत आमी जियेतना हे सोबीत सुंदर वाठार तुवें आमकां फावो केला. जायत्या कुटुंबांचें जिवीत ह्या सृश्टीच्या वेंगेंत तुवें आकारलां. ह्या गांवांत जियेतना आमचें दिसा दीस पडटें जिवीत आनी आख्खी जिवीत भर संवसारांतली वाट चलोवंक हें सगळें तुवें आमकां फावो केलां. हे आमच्या सोबीत सुंदरतायेन आनी शांत वातावरणांत तुवें आमकां श्रृंगारलेले सृश्टी मदें जियेतना आमी तुका दिनवासता. आमचें जिवीत जियेतना ह्यो सोबीत वस्तू सांबाळूंक वदी करून पर्यावरणांतल्यान आमी राखणदारां जावं हे वरवीं आमचें जिवीत खुशालकायेन जिवंक परतून तुका रोजनाराक आमकां मेळो. जे ह्यो उजोण्यो आमचे गरजे खातीर न्हय पूण बरे आपआपल्या फायद्या खातीर ज्यो नव्यो निर्माण करता ते आमच्या फुडाऱ्यां खातीर आमी मागता. तांच्याय मनाचेर उजवाड घाल आनी असले प्रस्न उपरासतात तेन्ना आमी परसां कशी जाणवाय घेवन बरें तें करूंक आमकां फुडें वचूंक आमकां आदार दी. सगल्यांच्या मनाचेर उजवाड घाल आनी आमकां तुज्या वाटांनी चलय. ह्या वरवीं मनीस जी रोजनेची तेंची सांबाळणारा जावन आमी आमचें जिवीत जेवन तुका महिमा दिवंक पावूं. आज हिची जाणवाय दितेली सभा जावची आसा. दर एका उलोवप्याचेर ताका पवित्र आत्म्याचो उजवाड दी आनी ह्या वरवीं आमची मनां उजवाडान फोडलीं पावलां मारूंक तूंच आमच्या सांगात राव. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. भाग्यवंतीस देव आमचे पासत विनोदी कर. हांव मागता आमचे गांवचे सरपंच पंचायतीचे कोण मेंबर्स आहा तेणी येवचे वयर.
सरपंच आणि मेंबर्स रामानंद एरिकी जवानी था Father visits us now and Ivor Macharia. Matthew Saldana. Matthew Saldana. आमचे मेन उलोवपी जे आयज येयल्यात आपलो टायम घेवन तुमी पळयल्यात तुमी जायत्यो व्हिडिओ शंकर पोलगी गोंया खातीर कितलेच व्हिडिओ सरकाराक फोडटा तो मागता शंकर पोलगेचे येवन माचेर येवन आपूण बसका घेवची जेन्ना कोरोना जाल्लें तेन्ना कोरोना वॉरियर्स म्हणून आहले आनी तेणी खूब काम केलं आनी हे मेन तेंचो रामा काणकोणकार थिओदोरी कोडो आमी तेका कोडो म्हणटा मारियान फेर्रांव बेलेकार आनी एकलो आहा तेका तुमी चड वळखूचे ना तेका पळोवंकूच ना रमेश भोवी तो कॅमेरा हो पळय शुटींग करता होच मनीस जेन्ना जीएमसीन एक धाकटुल्या भुरग्याची चोरी जाल्ली तोच वचोन तेका फॉलो करून हिंगासर वालपय दवरलेलो पळय तो मनीस हो शंकर पोलगे रमेश भोई शंकर पोलगे हो बोलला अरुणा वाघ येवपाचे हा रामा काणकोणकार येवपाचो हा आनी प्रज्वल साकर दांडे आतां हांव मागतां फादर विजितासांव मोंतेरो 2 उतरां सांगपाक पगार भाव म्हणालो तुमकां सगल्यांक देव बरी साथ दिवं हांव पयले सुवातेर आमच्या पादिकारांक सगळे मानाचे सोयरे हांगा बसलेले आसा तांकांय एके भशेन नमन करता म्हाका भाव म्हणालो हांव कित्याक उबो रावलो हांगा कोण कडेन विचारीत म्हाका म्हणल्यार पयलो उलय म्हणून खबर नासली उलोवंक जाय म्हणून पण कितें घडलां आनी कित्या पासत हो प्रश्न हो आमच्या दोळ्या मुखार आयलो तें तुमकां सांगचें पडटा हांव कोमदाची नामडोस थोड्यो वस्तू आमकां कळटा आमकां निमाण्या म्हयन्यांनी आमी पळयलें की हांगा बिजनेसमॅन पॉलिटिशियन्स इल्ल्यो इल्ल्यो जमनी घेतात म्हणून चड व्हडल्यो न्हय धाकट्योच 600 मेत्र 500 मेत्र आनी आमच्या मनान विचार येयलो हे मनीस हांगा कित्याक हें करतात जुंया कितले व्हडले गांव आहा कितले जमीन घेवं येता तेन्ना आमी हांगा थिंगा सोद करूंक भोंवचें पडलें आनी हांगा थिंगा खबर काडल्या उपरांत आमकां कळोन येयलें आमचो गांव कितें तरी येता म्हणजे आमचो गांव ते म्हणटाले बरें कोत्ता आमी म्हणटाले आमी ते पाड कोत्ता म्हणजे ते येयत जाल्यार ते प्रोजेक्ट येयत हांगा जाल्यार आमच्या गांवांचो सगळो दुस्वास जावन वयतलो अशें प्राधिकरान पयल्याच मागण्यान म्हणलां
ही सृश्टी देवान आमच्या हातान दिल्या, आमी राखूंक ती आनी फुडल्या पिळग्यांक दिवंक ताणी थंय जियोंक बरे भाशेन एन्जॉय म्हणटा आमी. पण ती तर पाड घातली जाल्यार ताका कसलें बरेपण मेळटलें हो विचार तुमी करचो. म्हणून तेन्ना आमी भोंवन हांगा थंय खबर काडून आमकां कळोन येयलें की थोड्यो वस्तू हांगा येतात म्हणून. आनी ही विलेज हो आमचो गांव हेरिटेज ट्युरिस्ट आयलँड असलें जातलें म्हणून. आतां हेरिटेज ट्युरिस्ट आयलँड जालें जाल्यार कितें घडटलें तें आमी पळोवचें पडटा. तुमकां खबर आसा आमचो फादर बिस्मार्क हिंगा झगडटालो आनी झगडोन ताका मरचो पडलो की जायत्यो वस्तू ज्यो येता त्यो सारक्यो ना म्हणून. तुमकां एक खबर आसली आटेन सिमित्री कुशीच्यान एक रस्तो येता म्हणून 10 मेत्र इगोच एक टँकॉन वेता, आजून कोर्टान केस आहा. आनी हो फुडले रस्ते सगळे तुमचे 10 मेत्र जातले म्हणटच तुमची जायत्या जाणांची दुर्गा मळोंक वयतली आनी थोड्यांची घडी घरांय मळोंक वयतली. तुमी तुमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरता. आनी ह्याच खातीर हे मनान धरून आमी गेल्या फावटी ही गांवकारांची मिटींग आपयल्ली आनी ताच्या दोळ्या मुखार हांवें सगळ्यांक घातलां, तुमकां खबर आसतली, पण तुमच्या दोळ्या मुखार आयज घालता. म्हणटच दुर्गा मळोंक येतली, घरांय घडये थोड्यांची मळोंक येतली. दुसरें हेरिटेज ट्युरिस्ट विलेज जाली म्हणटच और हिंटरलँड ट्युरिजम म्हणटा त्या पेपरांचे जायते येता ते आमी लावचें पडटा, लिंक करचें पडटा. तें जालें म्हणटच एके भाशेन तुमच्यांनी घरा पासून रिपेर करूंक जावचें ना, हांगा थंय धांवचें पडटलें परमिशन मागपाक, घरां सारकीं करपाक. आतां आमच्या गांवांत कसली हेरिटेज आहा, वयर दोंगरार बोट आहा, कॉट आहा, म्हणटच रेडी इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणटात तेका, तें ताका उपकारता. थंय ट्युरिस्टांक गेले जाल्यार ब्युटिफूल सिनरी, शिरगांव आनी कोणते सगळे पिलगांव आनी सगळे दिश्टी पडटा, जुंया आनी सगळे. म्हणटच हें सगळें दाखोवंक मेळटा. गांवचे हेलिपॅड सारको केला म्हणून तुमकां खबर आसा. आनी पेपराचेर येयल्ले की थंय तान ट्युरिस्टांक हेलिकॉप्टरांनी जाय थंय वतले म्हणून. म्हणटच एक लोकेशन दोंगरार ते जमीन मागतले हेलिपॅड बांदपाक. म्हणून दिसभर तुमकां हेलिकॉप्टरांचो बोबाट वयल्यान सकयल्यान रस्त्यायल्यान ट्युरिस्ट आयज स्कुटरांनी मोटरांनी बासींनी येतात. दिसभर हो बोबाव वयल्यान तो बोबाव हें घडोवंक येतलें तुमी मानून घेतलें जाल्यार. म्हणटच नॉयज पोल्युशन डे एंड नायट. आमकां कितें ना कितें कम्युनिटी फिलर्स म्हणटा ते आमकां अशें येता, आमकां एक काजान जाय म्हणून, काजान लँड सगळें आयकार करतलो. डायरेक्टली कांय बरोवन धाडना ते, कोणाकडच्यान सांगून धाडटा. म्हणटच आमी सगळे पळयता, बांद सगळे आमी पळयतले. फाल्यां तांच्या हातान दिलें जाल्यार ते गेले, तुमकां शेतान देवंक मेळचें ना, शेतान रोवंकूय मेळचें ना, कोण रोयतात तांकां तरी. नुस्तें पासून मारपाक तुमकां दर्यान रिवरांनी नदींनी देवंक मेळचें तुमी वाचलां आसतलें थोड्यांनी. म्हणटच हें सगळें घडोवंक वयता. आनीकूय एक येवजण आहा, तुमी जाणात पणजे काजिनाक लागून बोबाट जाता म्हणून, मांडवी तितून आहा म्हणून. म्हणटच ते जावंक शकता की ताचो हो प्लान आहा पळय ते आनीक पळय कितें करपाचें आहा तें जाय ना जाल्यार 2 काजिनो तोंडला, 2 हांगा दिवाडे आनी 2 आमच्या जुंया. तुमी जाणात कोपान येताना बरी रोवन काड आहा थिंगा मानशेक येवपाक, थिंगा एक 2 काजीन घालूंक जाता बरे भाशेन. मागीर जेटी बांदतले आनी एक पाटी काजीन सुरू जालें म्हणटच ड्रग्स आनी कितें सगळें येवंक जाय ते येतले. म्हणजे इतल्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगल्या. आनी दुबाव ना ते येता म्हणून, कित्याक ब्रीज हो पूल बांदपाचो सुरू जाला. जो पूल आमी ओपोज करतले नाका म्हणटाले तो आतां बांदूंक सुरू जाला.
वांशात म्हणटच तो बांदलो म्हणटच हे रस्ते हे बांद जाचेर आमी झगडटाले फादर बिस्मार्क आनी दुसरे झगडटाले ते बांद रेडी आहात 10 मेत्रांचे तरी आहात थोडे फावट पण ते रस्ते जातले ही सिमित्री कडच्यान येतलो म्हणजे हे सगळे घोडांक वेता म्हणून दुबाव ना म्हणजे ह्या खातीर हांवें तुमकां लोकांक उलो मारला ते दीस मिटिंगेन आयजूय तुमकां उलो मारता हो गांव आमच्या पुर्वजांनी आमकां दवरला तेणी जाय तें काम केलां बेश्टे राती पासून मारून आनी 3 इगोर्जो बांदल्यात ही 3री इगोर्ज आमची कोणाचो आदार मागूंक ना तेणी आपले पयशे मोडून केला रिणां पर्यंत काडून बांदी सोडून आमी आयज आमी तेणी वार केल्लो तो आमी वी आर एन्जॉयींग आमी भुरग्यांक कितें दवरता फुडल्या पिळग्यांक कितें दवरता हो आमकां विचार करया म्हणटच हांव तुमच्या दाड्या मुखार ही परिस्थिती घालता तुमी थारावचें तुमकां जाय ना तें कित्याक बेश्टे प्रोजेक्ट येयनात भायलो बेदी भितरलो बेदी भायलो चोर म्हूण आहा ती म्हणणी आहा आनी कांय येयना भायले कांय येयना भितरले बेदी आसल्या बगर कोण भितरले बेदी आहा ते तुमी सोदून काडचे आनी तुमी तांकांय सांगचें बाबा तुमी करतात तें सारकें ना म्हणून इतल्यान हांव सोंपयता हांव रावता तुमी कितें करूंक जाय तें तुमी एक्शन घेतली आनी करतली म्हणून आमी आतां जाणटे जाले आमकां जाता तें आमी करता आमी जा तो आदार हांव सदांच दितलो आमची कमिटी आतां काबार जाता दुसरी कमिटी काडटा ती बरीशी काडात कित्याक ते मनीस तर ते वय वय म्हणलें जाल्यार ते वयतले म्हणजे तुमच्या हातान आहा बरी कमिटी काडपाक देव बरें देव बरें करूं फादर विजीत आसो आमचे मोदेगांव आतां येयला अरुणा वाघ ताका तावड्यांनी येवकार दिया आना ग्राशियस तुमी ताका पयलां ओल्ड गोवा फास्टींग करतालें तें इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन जाल्यार तें डिमॉलिश करपाक तेंचे लागीं मागता येवन तेणी मातशें आपलो जागो घेवचो सिटी न्यूज जे अनसेन्सर्ड आख्खी न्यूज दिता तो फैजल तुनशी तो पळय आहा तो आख्खी कावर करता ताका तायो तो मारून ताका येवकार दिया आमी देव बरें करूं आतां हांव मागता आमचे सरपंच तेणी येवन 2 उतरां उलोवपाक सरपंचा पाटीन डेप्युटी सरपंच केआरा उलयता म्हणटा Good evening. Issue start जाला तेन्ना I think कोणे हाडले to our notice and आमी पळयल्लें so आमी letters केल्या to the departments and I went personally गेली to the GSIDC department to the concerned authority to check आणि as per their information जे म्हाका मेळला की तेणी सांगला that the bridge is coming for the betterment of the farmers to take their machinery from to their respective fields जे वांशान आहात वांशान आहा म्हणजे कोंकणी न्हू ट्रान्सलेटर ऍड करिंगा सर असं ओके सो असं नाही कंटिन्यू सो ते ब्रीज पळय येता ती तेणी सांगला एज पर त्याच्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे की इट इज फॉर फार्मर्सा खातीर तेंची मशिनरी व्हरपा खातीर आनी फ्रॉम कुमारजुआ टू वांसो इन कुमारजुआ म्हणून प्रपोजल गेल्ले हा एंड ते प्रपोजल गेल्ले हा थ्रू कुमारजुआ पंचायत थ्रू द कन्सर्न MLA हे इन्फॉर्मेशन आमकडे हा सो त्याच्या थ्रू एक लेटर केले आमी GSIDC ऑब्जेक्शन्स घालूंक आमचे विलेज पंचायत कुंभारजुआ MLA
वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट, फिशरी डिपार्टमेंट आणि कन्सर्न MLA लेटर्स केल्ल्यो आहा आमी ऑलरेडी. सो आमी तुमच्या सांगात आहा निषेध मारपाक ह्या इशूचेर. सो कितें आमचें आहा ते बारोबर सगळें फुडें व्हरया. थँक्यू. देव बरें करून कियारा. आतां हांव मागतां रामानंद चोडणकारा लागीं 2 उतरां सांगपाक. नमस्कार. हांगा माचयेर उपस्थित आसलेले आमचे इगोजेचे फादर इसिदासांव, आमची सरपंच, पंचायतीची डेप्युटी सरपंच, पंच मेंबर अजय, तशेंच इस्तेव आनी रिकीत, तशेंच म्हाजो खूब पयलींचो इश्ट विष्णू सुर्या वाघ हेची बायल हांगा उपस्थित आहा आनी आमच्या गांवचे लोक मुद्दामून हांगा हजर रावल्ले आहा की एक गडबडशी जाल्या, कोणाक कांयच खबर ना ताणा. आतां सांगलां केआरान आमच्या पंचायती तर्फे ताणें इन्क्वायरी करून येयला, तेवूय तुमकां हांव हें केलां. तेन्ना शेतकार आमचे इंडियेचे शेतकारा फुडें प्रायम मिनिस्टर मोदीक सुद्दां आपले जे डिसिजन कितें घेतलेलें ताणें कायदे केल्ले 3 ते सुद्दां फाटीं घेवचे पडले. तुमी पळयले आसतले टीव्हीचेर पण. शेतकारा फुडें कोणाचें चलना. ह्या देशाचे सगळ्यात अन्नदाता म्हणटा पळय ते शेतकार. तेन्ना आतां हो जो ब्रिज येयला तो शेतकारांच्या तांकां कितें तरी फायदो जातलो त्या ब्रिजाचो म्हणून तेंच्यांनी ते कुमारजुव्या पंचायतीन म्हाका दिसता रिझोल्युशन घेतलां आनी तें पास केलां आनी थिंगा तो तांकां कितें तरी ट्रॅक्टर हाडूंक जावं ट्रक हाडूंक जावं असो इशू आहा. आनी तेका लागून तो ब्रिज थिंगा कांय साव कितें बांदता हांव आजून केन्ना पावूंक ना थिंगा आनी पळोवंकूय ना हें. पूण ही खरी गजाल बांदता पळय तो. तेन्ना शेतकारांकूच जर लागून तो बांदता जाल्यार बरें आहा. तेज्यान फुडें जर आतां तो लुकास उलयतालो की कोणाचेर लवंदे काय कोणाची तरी ती सुवात म्हणून. शेतकाराच्या नांवान थिंगा प्रोजेक्ट कसले येवपाक जायना. आमची विलेज जी ब्युटिफूल आहा, सुंदर आहा, ती सुंदरूच उरपाक जाय. आनी आमी सगळे जाण एकवटान ही विलेज अशीच सुंदर रावपाक जावं उरपाक आमी सगळे जाण एकवटान असले जर प्रोजेक्ट येता व्हडले मेगा प्रोजेक्ट हांगा जर व्हडले येता, बिल्डिंगो आनी कितें 5 स्टार हॉटेलांनी तेंचे उधळून उडोवपाक जाय. आनी असले जर प्रोजेक्ट येता सगळ्यान फुडें हांव आसतलो. हांव तुमकां आयज इगोचे फुडल्यान हें उतर दिता. आनी फादर इसिदासां आतांच उलयतालो की आमचो गांव भाव म्हाजो सामको बरो इश्ट तो. म्हाका सगल्यो गजाली सांगतालो कशें कितें चलता रामानंदान कितें. मुद्दाम येवन बसतालो म्हाज्या फुडें. तर तेणें म्हटलें तेका असल्या इश्यूक लागून शेवटी तेका मरचो पडलो. फादर बिस्मार्क केन्नाच मरचो ना. जो पर्यंत हो आमचो गांव आहा तो पर्यंत फादर बिस्मार्क हांगा जितो उरतलो. तेचे जे थॉट्स आसलेले, विचार आसलेले ह्या गांवांक लागून ते सदांच जिते उरतले. आनी तेजें नांव केन्नाच तेजें वायप आवट जावचें ना. ह्या गांवचें नांव तो सदांच जितो उरतलो. अशें म्हणून आमी सगळे जाण असले जर कितें येता जाल्यार आमी सगळे जाण एक जावया. हांव सदांच तुमच्या वांगडा आसतलो, गांवच्या बरोबरी आसतलो अशें म्हणून हांव उतर दिता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. रामानंद पायणी बांद जेन्ना जातालो तेन्नाच आमी सांगलेलें की हे भाशेन तेजो हेतू होच आहा म्हणून. तेका लागून आमी पायणी बांद जाता तेन्ना आमी ऑब्जेक्शन घाल्लेलें. तो पायणी बांद बंद केल्लो. ह्या पायणी बांदाक झगडपाक फादर बिस्मार्क घाल्लो. आमी तेज्या उडास करून 2 मिनीट उबे रावन तेका हें करुया.
देव बरें करूं तुमकां. बसा. आमचे मोदी आतां कोरोना वॉरियर्साचो सारको लिडर पळय तो रामा काणकोणकर येयल्लो आहा. तसोच एक नांव असतो हिस्टोरियन आनी प्रोफेसर प्रज्वल सकरदंडे बी येयल्लो आहा. तांकां तावयांनी येवकार दिया. मॅथ्यू 2 उतरां उलयतू बायोडायवर्सिटीच्या उद्देशी. यो ना तूं यो रे, तांकां मागीर उलोवन दी रे. हॅलो. थोड्या लोकांक घडये खबर नासतली बाबा कितें चल्लां आनी कितें ना कितें. तुमी उबे रावता हांगासून दिश्टी पडटा. गवंडालीचो ब्रिज हांगासून दिश्टी पडटा सारको. गवंडालीचो ब्रिज जालो म्हणूच त्याच्या उपरांत कुमारजुव्याचो ब्रिज. कुमारजुव्याच्या ब्रिजा सकलसून हो रस्तो गेला सकल आनी थिंगासून पूल येता वाणशार. वाणसो कितें? वाणसो काजान आनी वॉटर बॉडीज 2 माणसो आहा थिंगा. तो बांद आहा आनी वाणशार एक दोंगरी आहा. आतां लोक जायते उलयता पण आमी खबर काडले एका बिल्डराक लागून हो ब्रिज येता. कित्याक तेंचे वाणसाचे दोंगरेचे दव आहा आनी वाणसाचे काजांचे दव आहा. इले करून हो रस्तो हाडटले हांगा तेंकयतले आनी हांगाच्यान मागीर तांकां जाय थिंगा व्हरतले. हें आमी आतांच बंद करपाक जाय. हें आतां तर आमी बंद करिना जिवीतभर आमी सरकारा फाटल्यान नासचें पडटलें. आमी हो रस्तो मागोंक ना, आमी हो पूल मागोंक ना. हो आमचे तापलेलो आहा आनी आमकां कांयच खबर ना. कित्याक तेणी फटींगपणां केल्या आनी जुने कांतर टू वाणसो काजान इन कुमारजुवा विलेज म्हणून दाखयल्या. कित्याक जुवा विलेज म्हणून दाखयलें जाल्यार आमचें परमिशन घेवचें पडटलें, आमकां सांगचें पडटलें आसलें. ओके. आतां ही एरिया कितें? वाणसो काजान आनी वॉटर बॉडीज CRZ1 एरिया. हांगा कांयच करूंक जायना. आनी दोंगरी आहा ती एक बायोडायवर्सिटी हेरिटेज सायट आनी आमचे वाणसो काजान आहा तें आनी सगळीं आमची आजना बायोडायवर्सिटी हेरिटेज सायट. ही आमी PBR केला, विलेज PBR केला, तितून सारकी क्लियरली मार्क केल्ली आहा बाबा दीस आर क्लियरली नो डेव्हलपमेंट झोन्स. थिंगा कांयच करूंक जायना म्हणून. पूण आजकार सरकार कोणाचे आनी एक जाणा जाय तुमी सदांच साध्या सामान्य लोकांच्या नांवान ह्या देशान कांयच जावपाचें ना. आनी ह्या फुडें आदीं जावंक ना, ह्या फुडें जावचेंय ना. कित्याक व्हडले धंदेकार आहा, व्हडले बिझनेसमॅन आहा, व्हडले बिल्डर आहा. तेका लागून कितें जाता आनी तितूंतले मागीर 2-3 गोटे 2-3 तेंबे लोकांक पडटा मागीर. तेका लागून हांव मागतां हाचेर आनी ताचेर येना. हो आमी आतांच बंद करूंक जाय आनी ते आमी आयकना जाल्यार आमी वाणशार वचून आमी बंद करूंक जाय. ओके. ही एरिया इको सेन्सिटीव एरिया, फ्रेजायल एरिया सारकी. कोणी 12th सायन्स केल्या, BSc केल्या सायन्सीन, ग्रॅज्युएशन केला, आनी कितें मास्टर्स केला तांकां खबर आसतली बाबा ही एरिया कितें. हांगाच न्हू आख्ख्या संवसारभर. आनी CRZ1 एरिया बिस्तीच दिवंक ना ती. थिंगा खूब जीव आहा, खूब नुस्तें आहा, खूब आसांनी नुस्तें आहा, सुकणीं आहा, माणगी आहा. हे एरियान लोकांनी इंटरफियर जावप न्हू. शेतकाराच्या नांवान रियलिटी कितें? दोग शेतकार थिंगा शेतां रोयता. ते फेरीबोटीन ट्रॅक्टर हाडटा, हार्वेस्टर हाडटा आनी वत्ता पोतून. आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. आनी हे सायडीकूय आमी ताका वचून आमी कोणेच तांकां आडावंक ना आनी केन्नाच आमी आडावचें ना. ओके. इतल्यान म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. मॅथ्यू जे परी मॅथ्यून सांगलां की थिंगा 2-3 जाण शेतकार आहा. फॉरेस्ट थिंगा पोवसून तुमी पयशे जाल्यार कोण शेतां रोयना थिंगासर. 3-4 जाण शेतां रोयल्ली हांगा दिसती पडटा तुका. तेंच्या नांवान 4 जाणांच्या नांवान थिंगासर असलो प्रोजेक्ट येवपाचो न्हू तेंच्या नांव. तो रोड तेणें सांगले त्या भाशेन तो हिंगासर सान इंडियाच्यान वयतलो आनी सारको तोंट्यान वयतलो. तोंट्यान थिंगा जेट्टी जावपाची आहा, कोल जेट्टी जावपाची आहा. पूण आमचो आख्खो गांव ते पिड्यार कोत्तले आमी तर तांकां बंद करिना जाल्यार. आतां हांव शंकर पोलगीक आपोवणी दिता 2 उतरां सांगपाक आमकां. हांगा
हेजेर उपस्थित असलेले आमचे मान्यवर आणि माझ्या माये मोगाच्या गोंयकार भावांनो आणि भयणांनो, बरें कितें उलयतलो म्हटल्यार सरकार आनी हे जे पॉलिटिशियन्स आहा हे बरें कितें उलोवपाकूच दिना. एवरी डे वायटूच उलोवचें पडटा. लोक मागीर म्हणटा कितें सांग, आमी गोंयकार बोवाळ मारता म्हणून. आमी बोवाळ मारिना, आमी आमच्या स्वताच्या हक्का खातीर झगडटा. तुम्ही आयज तुमकां तुमच्या गांवचें पडलां म्हणून तुम्ही आयज हांगा उपस्थित जाल्या. कितें ना कितें तरी तुमकां फिशी दिसता हेतून. आनी म्हाज्या नजरेन जाल्यार खरेंच फिशी आहा. कित्याक हे पॉलिटिशियन जे आहात न्हू, जे आमी निवडून दिता, हे दलाल जाल्लेले आहात. आनी तेंच्या खातीर आमकां अशे मिटिंगी घेवचे पडटा, प्रोटेस्टाक बसचें पडटा. ओल्ड गोवा इज अ सारकें ताजें एक्झाम्पल सारकें. कितें हांगासर आमचे मेंबर सुद्दां उपस्थित आहा, बाय येना आहा हांगासर. आनी आयज म्हाका दिसता 20 or 21st डे, आय थिंक 21st डे. सो म्हटल्यार हे जे सरकारान बसल्यात दलाल, हांव कोणाक भियाना, फक्त फादराचो मातसो रिस्पेक्ट करता म्हणून कंट्रोलान उलयतलो. आमी आयज जे गोंयान पळयता न्हू, हेका आमी डेव्हलपमेंट म्हणूंक शकना. हे निसांताण कोल लॉबी, कसिनो लॉबी, बिल्डर लॉबी आनी पॉलिटिकल लॉबी हेंच्यांनी सारको निश्चय केला गोंय काबार करपाचो. आनी आयज आमचेर ही परिस्थिती येयल्या अशे मिटिंगे घेवन निशेध करपाची. आमीच ते लोक जे हांकां वोट मारतात आनी पंचायतीन बसयतात, असेंब्लीन बसयतात, पार्लमेंटान बसयतात, पूण थंय वचोन हे आमच्या बद्दल कांयच उलोवंक सोदिना. म्हणून ही आयज परिस्थिती. आयज ज्या पद्दतीन हांव मुर्मुगांवचो आनी गोंयचे जे निसांताण म्हणटा ते स्टार्ट जाता मुर्मुगांवसून. मुर्मुगांवच्यान गोंयचें निसांताण स्टार्ट जाता. जो कोळसो येता मुर्मुगांव पोर्टान, हेचो आमकां चाराण्याचो फायदो ना, खंयच्याच गोंयकारांक तेचो फायदो ना. जे तेंचे कॉन्ट्रॅक्टर सुद्दां आहा ते भायले. अदानी आनी JSWचो जो कोळसो येता तेचे वयल्यान हे सगळें हांगा चालू जाता. आनी इन फ्युचर तुमकां सुद्दां तेचो इफेक्ट हांगासर तुमकां जाणून येतलो. कित्याक सांग, फादर बिस्मार्कान पयलींच सांगलेलें, पयलींच फादर बिस्मार्क आसलो तेन्ना तेणी हे सगळ्या प्रोजेक्टांचे निशेध केलेलो. कित्याक आमची खाजना, वॉटर बॉडीज बीन आहात, जे मँग्रोव्ज म्हणनाका, सगळे काबार करपाचे हे पॉलिटिशियनांनी सारको निश्चय घेतला. हे आमकां फादर बिस्मार्कान पयलींच सांगलेले. सो आयज जी परिस्थिती आहा, ही परिस्थिती आमच्या पॉलिटिशियनांनी क्रिएट केलेली परिस्थिती. ह्या प्रोजेक्टांचो निशेध कोणूच करूंक सोदिना, खंयचोच पॉलिटिशियन करिना. ओपनली येवन तांकां पॉलिटिकल बेनिफीट आहा जाल्यार ते येता आनी भाशण दिता आनी वयता. पूण ग्रावंडार देंवन आपूण तुमच्या वांगडा प्रोटेस्टाक आहा म्हणून खंयचोच पॉलिटिशियन सांगिना. आमी डबल ट्रॅकिंगा खातीर प्रोटेस्ट केल्लो, कोण पॉलिटिशियन आमच्या वांगडा सपोर्टाक नासलो. येयले, अटेंडन्स लायले, गेले. तांकां पडून वचोंक ना. कित्याक तर तेंच्यांनी सगळे कडेन प्रॉपर्टीज घेतले आनी आयज तांकां आपल्या प्रॉपर्टीनी एक्सेस जाय. फॉर एक्झाम्पल हो ब्रिज, सेंट जेसिंटो आयलँड, वास्कोचे एक्झाम्पल दिता तुमकां. सेंट जेसिंटो आयलँड, ह्या आयलँडाचेर आमचे गोंयकार भाव रावतात. थंयसर सिलेक्टेड फॅमिलीज आहात. थंय हार्डली ते 80 काय 90 कितें घरां आहा. आनी सेंट जेसिंटो आयलँडार एक रूल आहा की थंय भायलो कोण वचून जागो घेवंक शकना म्हणून. आयज सेंट जेसिंटो आयलँड हे पॉलिटिशियन खावपाक सोदता थ्रू CRZ आनी थ्रू MPT. आयज ते ग्रॅब करपाचो प्लॅनिंग आहा. आनी आयज ते लोक सुद्दां आपल्या अस्तित्वा खातीर झगडटा. मदीं तेंच्यांनी एक इशू क्रिएट जालो, थंय कितें फ्लॅग लायलो म्हणून तेंच्यांनी निशेध केल्लो. तेंच्यांनी फ्लॅगाचो निशेध करूंक नासलो. ते भियाले हे भायले लोक येवन थंय कितें करतात काय म्हणून. आनी तेचेर तांकां एक टॅग दिलो एंटी नॅशनल म्हणून. कोणाक टॅग दिलो? गोंयकारांक टॅग दिलो एंटी नॅशनल म्हणून. ह्याच सरकारान आनी ह्याच सीएमान आमच्या. म्हटल्यार आमची किंमत ह्या पॉलिटिशियना फुड्यान कितें आहा ती पळया तुमी. आयज खऱ्या अर्थान आमकां गोंयकारांक एक जावपाची गरज आहा. आमचे बीचीस काबार केले ह्या लोकांनी. कितें आमची खाजना बिजना दोंगर म्हणटा ते दवरूकूच ना. तुमकां खबर आसतली आयज जो दिलीप बिल्डकॉन ब्रिज जाता आनी MVRन जे कन्स्ट्रक्शन केला न्हू, हेका जी माती लागल्या न्हू, हेंच्यांनी डोंगराचे दोंगर काबार केले. हे जे 3 लिनियर प्रोजेक्ट जे आमचे एक्टिविस्ट जे बोवाळ मारतात की हे निसांताण काबार करतले गोंय म्हणून, ते हे
हेंच्यांनी वॉटर बॉडीज सोडूंक ना, वॉटर बॉडीज सगळे पुरून उडयले. हे जे प्रोजेक्ट जे हेंच्यांनी केल्यात न्हू, हेंका एन्व्हायरमेंटल स्टडी म्हणटा ती मात सुद्धा ना. एन्व्हायरमेंटल स्टडी हेंच्यांनी कोणे करूंकूच ना. आयज आमी पळयता वेस्टर्न बायपास जो वेर्णाच्यान वयता आनी काणकोण टच जाता, वेस्टर्न बायपास सगळो वॉटर बॉडीजान तेंच्यांनी फिलिंग करून काडला. हांवें पयर सुद्दां एका व्हिडिओन दाखयला. साल रिव्हरीक सायडीक हेंच्यांनी फिलिंग केला. मागीर एन्व्हायरमेंट वाचयतले कशे? वाचयतले खंय एन्व्हायरमेंट? तुम्ही आयज जे पद्दतीन जे आमची जी आयलँड आहा थंय व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबी आहा हेंच्यांनी प्रॉपर्टीज घेतले आणि आयज सगळी नाटकां चालू केल्या. आता तुमचे असले थोडे लोक आहा जे निषेध करता. जे निषेध करता ते जयाक पावतले, जे निषेध करिना तेंच्यांनी मागीर भोगपाचें मागीर फुडें कितें तें. आयज जे बिल्डर लॉबी जी कन्स्ट्रक्शनां करतात न्हू तेंकां उदक खंयचे रे? आयज आमकां गोंयकारांक उदक मेळना हांगासर. म्हादय इकून खाल्ली हेंच्यांनी. एक पॉलिटिशियन उलयना म्हादय इश्यूचेर. आयज आमी बरें गोंय पळयलें, तुमी आमी सगळ्यांनी बरें गोंय पळयलें. फुडलें गोंय आमच्या फ्युचर पिढयेक भुरग्या बाळांक दाखयतले न्हू जाल्यार हे कॉन्क्रीट जंगल. आंबे पणस बिणस ड्रॉइंग काडून दाखोवचें पडटलें आमकां, काजू असो आसलो म्हणून. आमी हेंचो निषेध मारिना जाल्यार आयज म्हादयीचेर कोणूच उलोवंक सोदिना. खंयचोच पॉलिटिशियन उलयना. कित्याक? सगळे ते दलाल म्हणटा कित्याक खबर आहा? कर्नाटकान बीजेपीचो गव्हर्नमेंट, सेंटराक बीजेपीचो गव्हर्नमेंट, गोंयान बीजेपीचो गव्हर्नमेंट. आता म्हाका एक सांग, आमचो सीएम बाकीची कमिटी जी आहा हेंच्यांनी मध्यस्थी करून तेंचे कडेन उलोवंक जायना? हेंकां कापासातूच ना. हेंकां कापासात ना. फक्त स्टेजीचेर उबे रावले, भाशणां ठोकली, फ्री बीज, हे फ्री दितले, ते फ्री दितले, बायलांक 2000 दितले, ते 5000 करतले, हीच भाशणां ठोकपाची. केन्ना सीएमान सांगलां गोंय कितले रिणान आहा तें? गोंय रिणान कितले आहा तें सांगलां? केन्ना सीएमान सांगलां गोंयान जे प्रोजेक्ट्स येतात न्हू हे सगळे दिल्लीच्या आशिर्वादान येतात म्हणून हांगा? आमच्या गोंयकारां खातीर खंय रे प्रोजेक्ट येयले? आयज तुम्ही येदो मोठे जे ब्रिज बांदतात 5000 कोटी 10,000 कोटी, हितून कितले डेव्हलपमेंट जातले आसले? सिस्टमॅटिकली सगळे करूं येता आसलेले. आयज जे तुम्ही व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट केला, एमबीआरान जो प्रोजेक्ट केला, सक्सेसफुल प्रोजेक्ट तो काढली, ह्या डोंगराची माती काढली, भरली, थंय कॉन्क्रीट फिल केले, जाले. गाडी चलोवन पळया थंय गाडी कशी चलता ती. प्लॅनिंग ना काय ना. सादे बाबडे आमचे गोंयकार गरीब जे आहात तेंची घरां मोडली. आणि आयज इलिगल स्ट्रक्चर जेन्ना आमी मोडूंक सांगता तेन्ना ते मोडूंक जायना. तेंकां हातीन कांकणां घातल्या हेंच्यांनी सगळी ते डिसिजन घेवपाक. सो दॅट मिन्स आयज तुम्ही चिंता की हे पॉलिटिशियन जे आहात न्हू कितें हे आमकां कित्याक सपोर्ट करिना? तर हेंचे करप्शनान सगळ्यांचे हात पुडलेले आहा आणि सगळ्यांनी पयशे घेवन खाल्ले. सगळे हँड इन ग्लावज. ऑपोजिशन बिपोजिशन म्हणटा ते काय ना ते आमकां दाखोवपाक गोंयकारांक. एसेंब्लीन जी नाटकां चलता ते तियात्र करतात न्हू एसेंब्लीन, ते आमकां गोंयकारांक दाखोवपाक. तूं म्हाका मार, आपूण दुखता काय करता, ही नाटकां सगळी. सो हेंकां सगळ्यांक जाग्यार हाडचे पडटले. आणि वी आर द पावर. आमचो जो वोट आहा न्हू इट इज अवर पावर. आमकां एक जावचें पडटलें. ईच एंड एव्हरी गोंयकारांक निश्चय करपाक जाय आमचो एकवट गोंय वाचयतले. पॉलिटिशियन गोंय वाचोवचे ना. एक सांगता, पॉलिटिशियन गोंय काबार करतले और ते गोंय हेंच्यांनी लिटरली काबार करून सोडला. आयज जे टुरिझम सुद्दां हे म्हणटात न्हू आमी टुरिझमान हेरिटेज टुरिझम, हो टुरिझम, तो टुरिझम. अरे म्हाका एक सांगा, जो तुम्ही आमी आतां वागातोर कलंगूट जो टुरिझम पळयता न्हू सगळो ड्रग्साचो टुरिझम मरे. गोंय हे स्वर्ग आणि आमी नशीबवान जे स्वर्गान जल्माक येयले. खरेंच स्वर्ग हे स्वर्गाचेर ह्या पॉलिटिशियनांची वक्र दृष्टी पडल्या आता आणि हेंच्यांनी ह्याच्या स्वर्गाचो नरक करपाचें ठरयलां हेंच्यांनी सारकें आता. सो गोंय जर वाचयतले जाल्यार आमकां गोंयकारांक एक जावचें पडटलें. फादर बिस्मार्क तुमच्या गांवांतलो, हांव कोण व्हडलो एक्टिविस्ट न्हू कोण न्हू, हांवें फादर बिस्मार्क आनी 2-3 एक्टिविस्टांक पळोवन फेसबुकाचेर म्हाज्या मनान जे येता ते मांडपाक स्टार्ट केलेले. थोड्या लोकांक पटले, थोड्या लोकांक पटोंक ना. कितें पूण हांव म्हाजें काम करीत आसता. म्हाका वास्कोच्यान हांगा येवपाची गरज नासलेली. म्हाजें गोंय, म्हाजी भाव भयणां हे चिंतून हांव फुडें हांगा येयला. निस्वार्थपणान काम करता आनी हेच्या फुडें सुद्दां करतलो. पूण गोंयकारांनी एक जावन फुडें सरोन इनिशिएटीव घेवचो पडटलो की आमचे गांव आमी वाचयतले म्हणून, आमची रानां आमी वाचयतले म्हणून, आमचे न्हंय आमी वाचयतले म्हणून, आमचे पर्यावरण आमी वाचयतले म्हणून आमकां निश्चय करचो पडटलो. पॉलिटिशियन ग्रिडी जाले रे. आयज हेंचेर रेड मारीत न्हू ईडी हेंचेर रेड मारीत न्हू ते 20,000 काय 22,000 कोटी रीण आहा न्हू एका दिसान फारीक जाता. सगळ्या पॉलिटिशियनांचेर रेड मारीत जाले. चोर मरे काबार करून सोडला मरे हेंच्यांनी सगळें. लास्ट एक सांगता,
तुमच्या फादर आमच्या फादर बिस्माकान तुमच्या म्हणटकीर तुमच्या गावातलो म्हणून तेरेकोल एक प्रोटेस्ट केल्लो इट वॉज अ सक्सेसफुल प्रोटेस्ट. आयज जर फादर बिस्माकान तो इनिशिएटिव्ह घेवन आलेलो जाल्यार आयज तेरेकोल सगळ्या बिल्डर लॉबी वयतले आसले, बिल्डर लॉबी वयतले आसले आनी तेरेकोल काबार जावपाचे सारखे. सो आयज आमकां सगळ्यांक एक जावपाची गरज आहा आनी असले निशेध करपाची गरज आहा जो मेरेन हे प्रोजेक्ट्स हे फाटी घेयना तो मेरेन. मागता गोंयकारां कडेन एक जावया आनी सगळे मेळोन हेचो निशेध करया. सेव्ह गोवा, सेव्ह अवर मदरलँड. देव बरें करूं. देव बरें करूं शंकर पोलगी. ओल्ड गोवा जेन्ना फेस्त चालू आसलें तेन्ना तितलेच दीस ते वाड्या उपोशणांक फास्टिंगाक भरलेले. जायते जाणांनी तुमी पळयलां ताका. मेन एक्टिविस्ट थिंगासर ओल्ड गोवा इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनाचेर डिमॉलिश करपाक बाय आना ग्राशियस ताका ताळयो मारून येवकार दिया. देव बरी सांज दिवं सगळ्यांक. आनी खूब दूख दिसता आमच्या गोंयाक काबार जाता म्हणून. खेरीत भाशेन जायते जाणांनी ताळो आपलो उठोवंक सोदता पूण कांय वेळार तांचो ताळो दामूंक सोदता आनी फकत सेल्फीश ह्या सेल्फिशनेसाक लागून आमी गोंयकार फसता. जंय जंय इलिगलिटी जाता थंय आमी आमचो आवाज उठयता पूण कांय आमचीच मनशां आसता तांकां ती TRP म्हणटा ती जाय पडटा आनी तेन्ना तुजो आवाज दामता. तुज्यान प्रेसा कडेन उलोवंक जायना, तुज्यान पॉलिटिशनाचेर आड उलोवंक जायना ह्या परिस्थितीन आनी ह्या मापान तुका दवरता. पूण म्हज्या मोगाळ गोंयकारांनो, कितलो तेंप आमी असल्या डेमोक्रेटीक कंट्रीन आसूनय आमकां डेमोक्रेसी ना. थोड्या दिसांनी आमी लिबरेशन मानवतली. आमी लिबरेट जाल्या म्हणटा आमी व्हडले फेस्त कोत्ता पूण खऱ्यांनीच काय आमी लिबरेट जाल्या ना. म्हज्या गोंयकारांनो, आमी डेमोक्रेटीक कंट्रीन उरोंक ना, आमी लिबरेशनांतूय आमी ना. आमचे हात पांये सांकड्यांनी बांदलेल्यो आहा आनी ह्यो सांकड्यो कोण तोडटलो? आमचे नीज गोंयकार. जांकां पळय ह्या गोंयचे पडलेले आसा ताणें उठोवंक जाय एकवटान आनी भायर सरोंक जाय आनी असले पळय जे प्रोजेक्ट्स येता तांचेर निशेध मारूंक जाय. खेरीत भाशेन आतां हांव चिंतालें गोंयचो गांव आनी उरला गाय जे रस्त्यार ती येवंक ना आनी असले दलिंदर गव्हर्मेंट हांवें केन्नाच पळोवंक ना. इगोचेक रिस्पेक्ट ना, थंयच ती इलिगलिटीज चालू जाता. आता ह्या शिमेत्रेक पासून मेलेल्यांक न्हिदोंक सुसेग ना. ह्या मेलेल्यांक पासून जागो दिवपाक हे आतां सगळे डिस्ट्रॉय करूंक सोदता. जाल्यार खंय पावले आमचे गोंयकारपण? आमी घराच बसता आनी हांव हांगा पळयता पासून फकत वडिलां दिश्टी पडटा. आमचे भुरगीं घरा आसा, मोबायलार आसतली. पूण ह्या वेळार आवय बापायनी चिंतूंक जाय असल्या एजिटेशनाक वा प्रोटेस्टाक तुमच्या भुरग्यांक तुमी भायर काडपाक जाय. आनी ताचो कारण कित्याक? आमच्या पुर्वजांनी हे दायज आमकां सांबाळलेलें आसा. ही शेतां दोंगर हे नद्यो आमकां सांबाळलेले आसा. आतां आमी हे सांबाळटा आवाज उठोवन. फाल्यां ह्या भुरग्यांनी एक स्पोरी शिकोवंक जाय, तांकां ही जाणवाय मेळोंक जाय आमच्या आदल्यांनी आमचे पासत कित्याक दवरला ते. आनी आमी सगळ्यांनी एकवटान रावन तांकां फुडें काडून आमचे गोंयचे दायज सांबाळूंक जाय. ही दोन उतरां तुमकां दिवन, ही जाणवाय तुमकां दिवन खेरीत असल्या दलिंदर सरकाराक तुमी निवडून हाडिनाकात. बऱ्या मनशाक तुमी फुडें करात. 500 रुपया दितले आनी वोट आपल्याक दी म्हणटले असल्यांक चपलांनी मारात. कारण हांकां होक ना. ज्या मनशांक आमी विचून काडला आयज ते कोदेलीर हे मेगा प्रोजेक्ट घेवन हे सुटकेसी घेवन बसला आनी करोनाच्या टायमार आमकां भितर दवरून असल्या प्रोजेक्टाक प्रपोज करून तिणी वाडयत गेला. तेन्ना सगळ्या गोंयकारां लागीं हांव मागता, तुमी जेन्ना तुमच्या भुरग्यांक असल्या पॉलिटिशनाच्या बरोबर कॅम्पेनिंगाक धाडटा
वेळ चित असल्या कॅम्पेनिंग आणि पयशाच्या आशेक लागून तुम्ही धाडशात गोंया काबार जातले. पण खेरीत भाशेन ह्या भुरग्यांक उलो मारता असल्या टायमार जेन्ना जेन्ना एक गोंयकार तुमकां उलो मारता तेन्ना तुम्ही सगळ्यांनी एकठांय जावन तुमचो गांव वाटोवपाक तुम्ही आमकां तेंको दियात. देव बरें करूं. देव बरें करूं बायाना. जेन्ना जेन्ना मिटिंग्यो आसता, खुंयसरूय मिटिंग्यो आसता ती पयली निश्चित करपाक कितें गोंया बसत कितें निश्चित करपाक ती सगळें जावन फुडें मागता अरुणा बाय लागीं 2 उतरां उलोवपाक. तुमी ताका ताळयो येवकार दियात. सगळ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. माचयेर बसलेल्या रेव्हरंड फादर तशेंच गांवचो सरपंच, त्यांचे हेर वांगडी, बाकी सगळे माचयेर बसलेले मानेस्त आणि माझ्या मोगाळ आयलँडर भावानो आणि भयणीनो. माझो गांव चोडणा आणि चोडण, दिवार आणि सातिस्तें हे 3 फामाद आयलँड. आणि ह्या आयलँडार जी इकॉलॉजी आसा आणि जे एक आमचे एकचारपण आसा, हे एकचारपण आमी खूब वर्सां सावन अनुभवला. आमचे जाणटे आलतड पलतड मारून तांकां पणजे आणि भायल्या देशाक वयचें पडटालें. तेन्ना बेस्ट ऑफ दी प्रिझर्वेटिव्स, कित्याक आमकां परत परत भायर वचपाक मेळनासलें आणि तेका लागून प्रिझर्वेशन जें आसा, भाजी, तरकारी, लोणचें, प्रिझर्वेशनाचें हें जें आसा, वी हॅव द बेस्ट ऑफ इट. प्रत्येक आयलँडराची आमची एक दोतोरकी आसताली आणि ती दोतोरकी कितेंय जालें जाल्यार आमचे कडेन जी वैजकी आसताली, इट इज वन ऑफ द बेस्ट. बिकॉज आमचे लोकां मदीं आमी आसताली आणि जे गूट आमचो आसतालो, प्रत्येक आयलँडरांचो एक गूट आसतालो, तो गूट आमचो आमी कोणाकूच फोडिनासले आणि तेका लागून आमची एकी आसताली. ह्या खंयच्याय आयलँडर ऑल ओवर द वर्ल्ड आयलँडराची हें आसा, थियरी आसा. कित्याक आमकां भायर वचपाक जाय जाल्यार खूब हें लागतालें आणि आमचे कडेन कोणें अतिक्रमण करून येयले जाल्यार फोर्ट आणि फोर्ट्रेसीस आसताले. जुंयेचो फोर्ट खूब फामाद आसा. सो दीस इज आवर क्वॉलिटी. आणि आयज जे पळय हें हांगासर राजसत्ता येयल्या, ती राजसत्ता हें सगळें वयल्यान चलोवन सगळें हें घेवपाक पळयता. आतां हें सगळें तुमी आयकलां आतां कितें कितें जावपाचें आसा तें. तर तेंच्यांनी मास्टर प्लॅन केल्लो आसा आणि हो मास्टर प्लॅन म्हणजे आख्खे गोंयांक तेंच्यांनी आपल्या वेठीक धरून पत्रादेवीच्या काणकोण मेरेन तेंच्यांनी बॉम्बे भाशेन केल्लें आसा. जेन्ना हांव पणजे शहरान आतां वयता ते फ्लायओव्हर पळोवन म्हाका मुंबय येयल्या सारकें दिसता. म्हणजे गांवपण जे आमचे आसलें, आमचे जे एक पणजे शहराचे जे एक नक्षी नकाशी आसली, एक आक्षेची जी नक्षी नकाशी आसली, ही सगळी आतां आमी लुप्त जायत चल्ल्या. आमकां नाका, आमी फक्त 16 लाखूच ते 20 लाख पॉप्युलेशन आसा आणि आमचे कडेन ज्यो गाडयो आसा त्या आमी घेवन सुसेगाद वचपाक शकता. पण जितके जितके म्हणून फालतू हें टुरिझम येता, हे फालतू ह्याच खातीर हांव म्हणटा, कित्याक जें टुरिझम येता तें हांगासर आमच्या बीच सायडीनी येळांनी, आमच्या आतां तर येळांनी आमी वचपाचें सोडूनच दिलां, कित्याक त्यो येळो आमच्यो न्हय. आतां आमी बाकीचे आमचे जे शिरदोन बीच आनी हें तें आसा तें आमचे मरिना करून ते घेवंक सोदतात. आमचे कडेन एक असो बोटो आसा, त्या बोट्यान म्हाज्या गांवान, डोंगरे गांवान ब्रीज बांदला. आख्खे म्हणजे नजर पावना इतकें खाजन आमचे कडेन आसा आणि त्या खाजनाच्या हेका लागून अजून तेची ती हें चालू जावंक ना. नेवरेच्यान आख्खें जें खाजन आमचें सुरू जाता तें हांगासर कुणय बिणय सगळ्याक लागता. तो मदींच एक शेतकारांच्या नांवान ब्रीज बांदला आणि त्या ब्रिजाक आतां तेणें रस्तो बिस्तो आतां परतून निवडून येयला तेन्ना केला. तर म्हाज्या घोवान विष्णू सुर्यावागान ताका सांगलेलें की ह्या ब्रिजा वयल्यान वच आणि कित्याक फुडल्यान खाजनान देंवपाक वाटूच ना, मदींच ब्रीज आसा. तुमकां आनी फुडलो तो रामा येयला तो सांगतलो तो ब्रीज मदींच आसा आनी कांयच ना. देर इज नथींग दिस सायड, नथींग दिस सायड. हे सायडीन कांय ना, वाट बीट कांय ना, हे सायडीन कांय ना, मदींच ब्रीज बांदून तेणें
दवरलेलो आसा. ही तेंची फुडली चाल. सो दीस वॉज ऑल प्लॅन. खूब पयलीं प्लॅन जाल्लें आनी तेन्ना म्हाजो भाव फादर बिस्मार्क बोवाळ मारतालो. आनी तेन्ना आमकां अशें दिसतालें हो पाद्री कित्याक हे पाद्रीपणाचें करपाचें सोडून हो कित्याक रे बोवाळ मारता. तेका काळजान दुखतालें म्हणून तो बोवाळ मारतालो. आनी म्हाका सदांच सांगतालो अरुणा तूं आयलँडर हांवूय आयलँडर. हे सगळे येयले आमकां हे चोरूंक येयल्यात हांगासर आनी हे सगळे चोरतले आनी वयतले. आनी तेणें सांगलेलें सगळीं उतरां त्याचे जे गिटाराचे स्ट्रिंग्स आसा न्हय ते इतके म्हाका आयकोंक येता तितकी तेची ही उतरांय म्हाका आयकोंक येता. तेन्ना ही वॉज अ पायोनीर. He was a pioneer and Vishnu Wag always used to sit in Panjim along with Cloud Alvarez and used to think about Goa. तेन्ना म्हाका अशें दिसतालें रात खूब रात जाताली दोगूय बसून सगळे बसून गजाली मारताले. तेन्ना म्हाका दिसतालें हे कित्याक इतकें हें पडटा. आमच्या लोकांक इतकेंच पडलां. आमच्या लोकांक पडलां चिकन आनी सोरो. आमदार आमचो पळय कशें उलयलें तुमी बरो म्हणून. सेम वी आर डुईंग इट एवरी टायम. Every time we are doing the same thing. We are selling ourselves for the pink note. We are selling ourselves for that Gandhi. तो गांधी काढून उडयला. फक्त चष्मा दवरला. नोटींचेर फक्त चष्मा दवरला. सो प्लीज when you think about your Goa, जे गोंय हांवें पळयलें जे गोंय ह्या पिळगेन पळयलें ते म्हाज्या भुरग्यांक आनी फुडें जर दवरपाक जाय जाल्यार आमच्या भुरग्यांक सजमोवपाक जाय आमच्या. सो दीस इज नथींग. दे आर गोइंग टू लूट. दे हॅव कम विथ 900-1000 करोड. कोण म्हणटा 900 करोडान करोड घेवन येयला हे करोड घेवन येयला. अरे आमचे कडेन जे आसा न्हय ते आख्खे हांकां सगळ्यांक जे कोण करोड घेवन येयल्या हांकां इकून आमी घेवपाक शकता. बट वी हॅव टू बी युनायटेड. थँक्यू. ते बरें करूं अरुणाबाई. आयवर उलय तूं आयवर यो ते उलोवपाक जाय. आमचो शेजारी मार्सेलांतलो एक व्हडलो हिस्टोरियन. तुमी ताका सगळो वळखतात. सर प्रोफेसर प्रजाल साकरदांडे लागीं मागता येवन आमकां थोडी उजवाड घालपाक आमचेर. नमस्कार. जेन्ना जुंवेकारांनी उलो मारला तेन्ना हांव जुंव्यार आयिल्लो आसा. रायट फ्रॉम द टायम ऑफ फादर बिस्मार्क इवन बिफोर दॅट म्हाका जुंवे कडेन कनेक्शन आसा. कित्याक म्हजो हांगा आजो शापाय ताचें स्कूल आशिल्लें पोर्चुगीज टायमार एंड माय फादर हॅज ग्रोन अप हियर. So I have a connection with Zuwe. And so the senior generation asa, they were students of my grandfather. They still remember him. Poili jenna Zuwe ami yetalo tenna Zuwe was, historically Zuwe is known as Ile de Verde, Green Island. And because of the सात शिरांचे भेणे जे जुंव्यार मेळटाले जुंवेच्या लोकांक भेणेकार म्हणटाले. And such beauty, Madam Aruna atta sangla, the beauty of the island and all the surrounding island. Jenna public biodiversity register acher amchi जुंयेची heritage jenna known jata, that is a statutory document and we are authorized to register every bird, every butterfly, every tree, every field, every khazan, every coconut tree in that register. It is the people's register and people म्हणतात, लोक म्हणतात हे आमची बायोडायव्हर्सिटी. कित्याक केला तर तो बायोडायव्हर्सिटी कायदो? बायोडायव्हर्सिटी 2002 ऍक्ट कित्याक खातीर केला? If they are not going to respect the diversity, the biodiversity of Goa, which is being threatened every day, we have to fight. Ana Gracias has been going on hunger strike
It was her idea of going on hunger strike, original idea. आणि आम्ही चिमेलच्या ते इगर्जे खातीर झगडल्यात. We cannot allow here this so-called development. And this development is going to finish काबार करतले ह्या आयलंडाक. लोकांक जाय, लोकांक नाका. तुम्ही विचारला लोकांक जाय काय ना ते? You all are just throwing it on us and destroying our fields. आणि एक सगळें काबार जातले if this project goes through. Mariano Belekar has given this call. He called me. And every time we have fought together, historical and heritage sites लागून. जेन्ना आमकां लोकांक हे प्रोजेक्ट्स नाका, तुम्ही कित्या खातीर घालतात हांगा? टू प्लीज बिल्डर्स, बिकॉज यू ऑल वन नेक्सस आसा आनी काबार करपाक. हे इल्ले ते वेळ उरचें ना. इट विल बी टोटली फिनिश्ड. फादर बिस्मार्क died for this, to preserve this natural heritage. आणि सगळ्या कडेन आमच्या तालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी one big hill has been cut. Huge. Full cut करून उडयला. And constantly we have to fight there. आमची इतली ब्युटिफूल शेतां आशिल्ली, वांयगी, मुळो, तांबडी भाजी सगळें जातालें. एवरीथिंग नाव बिल्डिंग्स आर बींग कल्टिवेटेड. सिमेंट इज ग्रोन देर. सगळें काबार केला. आनी मातशें कॉस्मेटीक डेव्हलपमेंट करता, एक मातसो रोड ब्युटिफाय करता, 2 बांक घालता, पीपल आर हॅपी. And they over and over they vote for the same people everywhere. सगळ्याकडे तेच. In spite of repeatedly our protests, everything, आम्ही सगळे protest करता, हे करता, finally people do whatever they want to do and overnight things change and they vote for the same people. नाल्यार कशे येतात तर ते निवडून? Because people are, votes are being bought. Everywhere this is the situation. आणि इतले जे बरे जे लोक आसात, बरे, so many people who are fighting for Goa, they will never get elected. Same people are going to come back to power. And this is what is happening. We cannot allow this. And one thing I am very confident is, sure is, when the people unite, if सगळे जर unite झाले, they cannot do this project. Everyone, let us all unite. Whenever people have united, म्हणजे जेन्ना लोक सगळे एक झाल्या, ते गोवा बचाव अभियान जावं, SEZच्या अगेन्स्ट जावं, सगळे जेन्ना लोक युनाइट झाले, मागीर कोंकणी एजिटेशन जावं, ओपिनियन पोल ते आमकां महाराष्ट्रान घालपाक सोदताले. फर्स्ट सरकार, महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष, they wanted to merge Goa with Maharashtra, and that time people fought in the opinion poll. So every time jenna people have united, that time only the government has been cowed down. जर आम्ही युनाइटेडली जर फाईट करना जाल्यार आमचे जावचे ना. आता युनाइटेडली हे सगळे, I don't see youth here, but I see the senior generation. सगळे गांव जेन्ना युनाइट जाता against one project, they have to listen. They will not go ahead with the project. But it is very important that we stay united. We will stay united, and we have stayed united. So we will stay united. आणि जेन्ना आम्ही सगळे एक गांव म्हणून जेन्ना प्रोटेस्ट करतलो आणि युनाइटेडली नाका म्हणटलो आमकां हो प्रोजेक्ट, जो आमच्या गांवांक डिस्ट्रॉय करता, आमच्या गांवाची ग्रीनरी डिस्ट्रॉय करता, तेन्ना आमी सक्सेसफुल जातले. सो नन ऑफ यू should ever change. You will not change. You are great people. That's why you are here. Because you are great people, you are here. So let us unitedly fight this issue. Okay? We will all stay together, and even old Goa issue. We will, that order आयला पळय ती कितें डिमॉलिश केले करपाक जाय म्हणून, it has to be demolished. बेश्टे ऑर्डरी काडले म्हणून आमकां नाका. We want to demolish that structure in old Goa. We have to demolish it,
आणि देन ओनली वी विल बी सक्सेसफूल. सो ते डिमॉलिश करपाक जाय ओल्ड गोवा स्ट्रक्चर, आणि वी विल प्रेस आवर डिमांड till it is demolished. Let us not be happy that government has issued an order saying to demolish. Saying bhi amka naka. We have to see the action. Any poor person's house they bulldoze immediately with the JCBs and they clear it. Magir ye kidak जायना तर? हे old goaचे structure kidak demolish जायना? Basically आश्वासना false आश्वासना नाका आमका. This lady, I have great respect for this lady, Anna Gracias. She has been consistently fighting. Consistently. Okay? So, we will fight, we will continue to fight, and this issue also, we will unitedly fight and see that nothing happens here. But our unity, our Goikarpan, आमचे irrespective of whether Hindu, Muslim, Christian, आमका कोण लागना, we are one. And unitedly, Ami Goikar, we will fight for all parts of Goa. Let people vote whoever they want to vote. We will continue to fight till our last breath. Okay? So let us stay united and save our beautiful Ile de Verde, the island of Zue. Dev bare Guru. देव बरे करू प्रोफेसर साखरदांडे. आमची जाणटी आहा ती जुया म्हणटाली साखरदांडे म्हणून आसली, साकांदांडो म्हणटाली. आनी तेजी सर्टिफिकेट घेवन तारवटी जाले हे जाले म्हणून सांगताली. तेजो पळय नातू प्रोफेसर प्रजाल साखरदांडे. जेन्ना कोरोना जाले तेन्ना सगळे घरांत आदले घरान न्हिदलेले मिनिस्टर पासून दिसती पडून लागले. तेन्ना 5-6 जाण कोरोना वॉरियर्स करून आख्ख्या गोंयांक पावले. म्हाका खबर आहा की हांव तेंच्या बरोबर एक फावट सांगे केपें पासून गेलो. आनी तितून चड म्हणटा तो रामा काणकोणकार, थिओदोरीक, मारियान बेलेकार, रमेश भोवी आनी आनीक जायते सांगात तेणी. पूण इतलो वावर तेणी केला तेन्ना तांकां खरेंच शाबासकी. मागता रामा काणकोणकारा कडेन येवन 2 उतरां सांगपाक. सगळ्यांक देव बरें करूं तुमकां. माचयेर बशिल्ले फादर आनी सगळे मानिस्त, प्रजल बाब, मारियान, अरुणा वाघ, रमेश भोवी, ह्यांना खुबशे आनी आमचे एक्टिविस्ट आसा आनी जमिल्ले लोक. लास्ट हांगासर ह्याच स्टेजीचेर येयल्लो तेन्ना फादर बिस्माकाक, तुमचो पूत, आमचो सगळ्या गोंयकारांचो पूत, जो गोंया खातीर आयज तेणी आपले जिवीत सॅक्रिफायस केलें. आज खूब जाणांनी सगळ्यो गोश्टी उलयला आनी प्रत्येक फावटी आमी येता आनी भाशण करता. ह्यो गोश्टी कित्याक लागून जाता हें केन्ना विचार केला? आज पर्यंत तुम्ही सांग, एक वीक 2017तल्यान एक वीक असो दाखय की खंयची विलेज सुशागात न्हिदला, खंयचो गांव एक सुशागात न्हिदला हें म्हाका दाखय. नावशे मरिना प्रोजेक्ट, वास्को कोल, मेळावळी IIT, चिंबेल IT प्रोजेक्ट, प्रत्येक फावटी लोक रस्त्यार आयिल्ले आसात आनी हे रस्त्यार येवन प्रत्येक फावटी आमी हंगर स्ट्रायक करता. आज एना बाय बशिल्ले आसा थंयसर 20 दीस जाले, थंय बसला. म्हणजे इतले तर आमी जाणा जावन आमी हे 5 वर्सां जी आमकां त्रास करता ते आमी सगळे 5 वर्सां त्रास आमी विसरता आनी एक दीस 1 मिनटान आमी ते विसरता आनी 2000च्या नोटीक लागून वचून आमी त्याच मनशाक परत निवडून हाडटात. आनी मागीर आमी 5 वर्सां तो असो तो तसो तो तसो हे ब्लेम गेम चालूच आसाच. चुकला जाल्यार आमी गोंयकार चुकला 2017 आनी चुकतले जाल्यार 2022 परत गोंयकार चुकतले. जर तर तुम्ही आपल्या भुरग्यांक
आणि आपल्या जाणट्यांक तर दिशा दाखयना जाल्यार आमी कोविडाच्या टायमार म्हणलें तशेंच 4 जाण 6 जाण खुबशे आमचे भुरगे जे लोक आसात जसे भायर लोक आसात तांची काळजी आशिल्ली. हांव सदांच म्हणटात 4,500 लोक मेले का 4,500 लोकांक मारून उडयले हे तुमकां सगळ्यांक खबर आसाच. कोणाचो आवय गेली, कोणाची बापूय गेलो, कोणाचे सोयरेदारे गेले, कोणाचो फ्रेंड गेलो, कोणाचो बेस्ट फ्रेंड गेलो, कोणाची जावपाचे फियोन्सी सुद्धा गेल्ली आसात. आज इतलेच सांगता तुमकां की तुम्ही सगळे आयज हांगासर येयल्ले आसात. आमकां प्रत्येक फावटी आमी भायर सरलेले आसात. जरी तर गोंयान काही लोक म्हणटात एक्टिविस्टांनी फक्त एक्टिविजम करप आणि पॉलिटिशियनांनी फक्त चोरप. हांव एक ओपन प्लॅटफॉर्मार सांगता ज्या पर्यंत लायक माइंडेड एक्टिविस्ट तुम्ही ज्या पर्यंत पंचायतीक बसून निवडून येना आणि हे चेंज करना त्या पर्यंत गोंयान चेंजीस जावपाचे ना. एक्टिविस्ट हॅव टू कम इन फ्रंट. एक्टिविस्ट कित्याक नाका भितर पावलो जाल्यार तुमची पांव पिटलो म्हणून. एक्टिविस्ट कित्याक नाका पयशे ना म्हणून तेजे कडेन. एक्टिविस्ट कित्याक लागून नाका एक्टिविस्ट तर नाका तुमची सेटिंगां बंद जातली असेंब्लीन ताका लागून एक्टिविस्ट नाका तुमकां. हांव इतलेच लोकांकडे मागणी करता आज ह्या गांवाचे लोक एक पूत जो आसा पळय गोंयभर न्हू वर्ल्डाक वळखता. कित्याक ताणें एक मेसेज दिली अरे बाळा सारके वाटेन चल. आज खऱ्यांनीच एक सारके वाटेन चलपाची गरज आसा. जेन्ना हांव डिमोटिवेट जाता काही गोष्ट जावंक शकना म्हणून खंय तरी वाचोवपाक शकना म्हणून तेन्ना हे सॉंग जे आसा पळय हें कंप्लिटली प्ले करता आनी दोळ्या मुखार फक्त तेच गजाल दिसता. दोळ्या मुखार फक्त आनी कानान फक्त तेजे ते आवाज येतात. पण एक सांगता की ज्या मनशान ही वाट पेटयल्ली आसाच ही वाट पालोवचो ना हे आमी एक्टिविस्ट न्हू गोंयचे मोगी सांगून दिवंक सोदतात. आज विलेज डेव्हलपमेंट प्लॅन विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी हांगासर कोण आसतलेच आसा काय ना. विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीच्या मेंबर जावं कमिटी ह्या हितून एरियेन आसा ह्या कमिटीक तांच्यांनी ब्रिज जाय काय नाका म्हणून विचारिल्ले कोण आसा विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीचो तुमकां विचारिल्ले. जरी तर विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीक जे कितें तुमच्या गांवांत डेव्हलपमेंट जावपाक जाय ताका लागून ही विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी काडलेली आसाच. आनी ह्या विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीन सगळ्या वाड्या वयले लोक त्या कमिटीन आसचे पडटा आनी त्या विलेज डेव्हलपमेंटाच्या कमिटीच्या सजेशनाच्या प्रमाणे पंचायतीन पंच मेंबरान त्यांचे आयकून फुडें तो प्रोजेक्ट फुडें व्हरचो पडटा. अक्षरशः वाईट दिसता की काही पंच मेंबरांनी तांकां तो फंड जो येता विलेज डेव्हलपमेंटाक फंड जो येता पळय तो युटिलायज सुद्धा जाल्लो ना खुबशा विलेज पंचायतींनी. तो जर करता जाल्यार ते मिनिस्टरांचे नाजाल्यार बिल्डर लॉबीचे आयकून हे भायले भायर पास करता. विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीक पावर आसताच की प्रोजेक्ट खंयचो रिजेक्ट करपाक. तुमकां कन्सिडरेशन करता बायोडायव्हर्सिटी बीएमसी आका सगळो डेटा तुमच्या गांवचो तुमच्या गांवांत कितें कितें आसा प्रज्वल बाबान सांगलें तुमच्या गांवांत कितले माड आसा कितें आसा खंयचे झाड आसा खंय खाजान लेण आसा खंयचे जे भात जे खंय पिकता हे सगळे गोष्टी त्या हितून बरोवपाचे आसा डॉक्युमेंट करपाक लागून सांगिल्ले आसा सरकारान. आनी ताका लागून तांच्यांनी 1 कोटी न्हू तांच्यांनी 10 कोटी मोडलेले आसाच. पण आज वाईट दिसता बीएमसी हे हाच्या बद्दल प्रोग्राम करपाक इतलो बजेट आसून सुद्धा रिजनल प्लॅन
10 वर्सांनी एकदा जाता रिजनल प्लॅन फुडो 2011-2021 हे 10 वर्सांनी प्लॅन करप आसता आणि तो प्लॅन कित्याचो आसता गांवान फुडल्या 10 वर्सांनी कितें जावपाक जाय कितें कमी पडटा खंय कमी पडटा हे सगळो प्लॅन आसपाक जाय पूण ह्या रिजनल प्लॅनान खंय बिल्डिंगे येवपाक जाय खंय चोरपाक जाय खंयचो कन्वर्जन करपाक जाय हे सगळें रिजनल प्लॅनान तुमकां दवरलेलें आसाच हो रिजनल प्लॅन जो आसा पळय सगळ्यांत पयलीं म्हणटा तो रिवायव करपाक जाय रिजनल प्लॅन आनी ग्रास रूट रिजनल प्लॅन जावपाची गोंयांत गरज आसाच ज्या पर्यंत ग्रास रूट रिजनल प्लॅन जायना त्या पर्यंत प्रत्येक फावटी प्रोजेक्ट तुमचे माथ्यार थापतले आनी तुमी कंटिन्युअसली हांगासर रस्त्यार येतलेच आमी लास्ट टायम हांगासरूच ह्याच गांवान आयिल्ले कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन हाका आनी 2 करोड म्हणलेले ह्या गव्हर्मेंटान कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन करपाक लोकांची मदत घेवप आसता शेतकारांची मदत घेवप आसतात पाडेली आसा तांची मदत घेवप आसताच नुस्तेकारांची मदत घेवप आसताच गांवचे जे शिकिल्ले त्यांची मदत घेवप आसतात पूण आज 2 कोटी दिले चेन्नई युनिव्हर्सिटीन थंय बसून सगळो प्लॅन केलो खंयचे काजल लँड खंय आहा कितें आसा हातून सगळीं हॉटेलां तरी दिश्टी पडटा पूण लोकांची घरां दिश्टी पडना लोकांची खाजन लँडां दिश्टी पडना लोकांची बाटां दिश्टी पडना शेतां दिश्टी पडना ही कांय दिश्टी पडनात म्हणल्यार आज इतले पयशे खर्च करून सुद्दां आमी आमच्या गोंयान जी आसा पळय ते सेफगार्ड करपाक शकना म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आसाच भुरग्यांक जाणट्यांक सगळ्यांक ज्या दिसा तुम्ही चिंततले की आमी गोंयान कांय चेंजीस करपाक शकना आमी विटले म्हणून विटले तेन्ना विकतले जेन्ना फुडें सरता हेका आमी जेन्ना विकतलेच तेन्ना आमी सक्सेसफूल जावचो ना आमी जरी तर हे सगळे जितले 5 वर्सां आमकां दुखयला जितले लोक हांगासर मरून आमकां सोडून गेल्ले आसात सरकाराच्या मिसमॅनेजमेंटाक लागून तुमकां एक ऑक्सिजन सप्लाय दिवपाक जावंक ना कित्याक सांग पळयात कित्याक तुमकां फक्त 2000 रुपया जाय आशिल्ले तुमकां प्रॉपर ऑक्सिजन नाका आशिल्ले एक मेडिकल फॅसिलिटी नाका आशिल्ली अशें तांकां दिसलेलें आनी अशें दिसलेलें म्हणून तांकां पडूनच वचून ना त्या लोकांक मारीत गेले आनी तुमकां सांगतात जरी काही लोक जे आसात हांगासर मारियान बाब खुबशे लोक हे तर जीएमसी नाशिल्ले न्ही ते 4500 10,000 करून सोडपाचे आनी तुमकां आज पर्यंत ते घरा कडेन भितर बसोवपाचे आतां कोवीड ना खंय कोवीड सगळे मिटिंगो करता बरे व्हडले मिटिंगो करता अमेरिकान येयला खंय म्हणल्यार अमेरिकन खंय हे अमेरिकन हेंका कितें करता अमेरिकन म्हणटा लोकांक घरा कडेन भितर येता आनी बाकीचे सगळे पार्टीचे मिटिंगो चालू आसतात चोरपाक जाय न्हू अमेरिकन हाडले कोविड-19 हाडले कोविड-19च्या टायमार जेन्ना कोविड जाल्ले तेन्ना तुमकां सगळ्यांक घरांक कोण भायर सरनाका सगळे भितर घरान रावा आनी ही सगळी पास करून घेतली सगळे प्रोजेक्ट पास करून घेतले सगळे कामां स्टार्ट केली मरिना प्रोजेक्ट चालू दवरलो हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां तुमचे कडेन फकाणां खेळटा तुमी 2 गोश्टी आसाच एक तुमच्या मुखार गोंय आसाच आणि दुसऱ्या वाटेन 2000 रुपयाची नोट आसात एका सायडीन भुरग्यांचो फ्युचर आसाच आणि दुसऱ्या सायडीन परत 2000 नोट आसात आणि चिकनाची प्लेट आसाच एका सायडीन भुरग्यांचो फ्युचर न्ही एका सायडीन तुमची लायफ आसाच कोविडाच्या सारखें आनी कितें हाडूंक शकता थंयसर हें चालूच उरतलें तें आसाच आनी दुसऱ्या सायडीन एक सोऱ्याची बाटली आसा तो बरो उलयत आसता सोऱ्याचे बाटलेचे बद्दल सो सोऱ्याची बाटली आसात सो तुमी चूज करपाचें गोंय जाय सोऱ्याची बाटली जाय फ्युचर जाय 2000 रुपया नोट जाय जरी तर बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय का परत तुमकां 2000-3000 रुपयाची नोट जाय 2000 का आतां 5000 जाल्यार म्हाका खबर ना पूण गेल्या इलेक्शनाक 2000 रुपया घेतलेले लोकांनी आनी चिकन बिर्याणी हांगा स्पेशल आसतली चिकन बिर्याणी मेळटा आसतली आमकां थंयसर बांगडे कुसलेले दिल्ले खंय दोंगरेर वाटलेले अरे इसवण जे आमचो बोटकार न्हू ते कुसलेले आसलेले पळय ते मागीर म्हणपाक लोकांक वाटया आनी गेले लोक आनी मागीर चिंतता अरे हे सगळे बेवशेल्ले दिला मरे नुस्तें म्हणपाक लागले
फावो आज तुमकां इतलेंच सांगता की आमी गोंयचे मातयेचेर फकाणां करपाची बंद करुया आनी एक सिन्सियर प्राऊड गोंयकार हें जें आसा पळय तें दवरुया. म्हाका हांगासर आपयलो सकाळी इमिजिएटली आयज सकाळी सुमार कॉल केलो मारियान बाबान. मारियान बाब खंयी कॉल केलो जाल्यार आमच्या मुखार आमच्या फुडें येताच जावं तो मरिना प्रोजेक्ट जाल्यार खंयी जावं. आमी एक गोश्ट डिसायड केल्ली आसा की आमी फक्त म्हाजो गांव हांव हांगासर येतलो न्हू, गोंयच्या खंयच्याय गांवाचेर जर प्रॉब्लेम जाले जाल्यार आमी रामा काणकोणकार एज वेल एज सगळे जितले एक्टिविस्ट आहात थंय उबे रावतले तुमचे कडेन. आमी एक गोंयकार म्हणून उबे रावतले. देव बरें करूं. देव बरें करूं रामा. आतां थियो मागणी करता हांव 2 उतरां उलोवपाक. मोगाट म्हज्या जुंयेकार भाव भयणांदो, तुमकां थँक्यू म्हणटाय आयज इतलो लोक येयलो म्हणून. तेच आयज स्टेजीर बसलेल्यांक सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आतां तुमी आमकां सांगात तुमकां कितें जाय पळय तें. ब्रीज जायी ओ जुंयां जाय ओ कोल जावो, गव्हर्मेंट कांय करचो ना. जोरी तर आमी उलो मारलो जाल्यार आख्खो गांव येवन थिंगासर उबे रावपाक रेडी आहात जाल्यार तुमी म्हाका वय जाल्यार वय म्हणत, ना जाल्यार ना म्हणत, ना जाल्यार म्हाका कित्याक पडलां काय म्हणत. आमी जेन्ना उलो मारतले गव्हर्मेंट कांय करचें ना तेन्ना तुमी रेडी आहात येवपाक जाल्यार तुमी वय जाल्यार वय म्हणून बोब मारून सांगात, ना जाल्यार म्हाका कित्याक पडलां काय म्हणून सांगात. कोणाक नाका ब्रीज जायी, आमी फाटीं सरता. ब्रीज नाका, कोणाक नाका, एकल्याक नाका, 2 जाणांक नाका, सगल्यांक नाका जाल्यार व्हडल्यान सांगात, नाका जाल्यार हात वयर घालून बोबो मारात, ना जाल्यार आपणाक कित्याक पडलां काय म्हणून राबात. फाल्यां म्हजी कंपनी कितें म्हणटली, म्हजें काम करता तिका कितें पडटलें म्हणटले, तेका लागून भिवन फाटीं रावो नाकात, मिनिस्टरांक लागून फाटीं रावो नाकात. फाल्यां कोर्टान वचूंक पडटलें, तुमचो आदार जाय पडटलो आमकां, तुमचो आदार जाय पडटलो पयशांनी. मिनिस्टरांचे पयशे हाडून आमकां दिनाकात. गेल्ल्या ते कोणे हयात ना कितेंय करात, पूण गांव आमचो सांबार, पयलो म्हजो गांव, आनी मागीर कितें जावं हे म्हणून वयर सरात, हे म्हणून भायर सरात. आयज हांव स्टेजीर 2nd टायम वयर सरला. फादर बिस्माकाच्या टायमार मारला पळय तेन्ना हांव वयर सरलोलो. आयज 2nd टायम गांवाक लागून वयर सरला. म्हाका अशें उलोवपाचें ना, हांव म्हाका भिरांत दिसता उलोवपाक. घडये हांव कितें रॉंग उलय. जरी तर तुमकां बरें दिसता पूल येयल्लो जाय जाल्यार तुमी तोकली बागान उगी राबात. म्हाका कित्याक पडलां म्हजें घर बरें, हांव बरो म्हणून घरा राबात, ना आनी गांव पाड घालात. इतलेंच म्हणून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा हिंगा स्टेजीर हाजीर राहिल्ल्यांक आनी सगल्यांक. देव बरें करूं थियो. इतले पुळसांनी येयलेत ते शंकर पुलगी, तुकाय देव बरें करूं म्हणटा. आना ग्राशियस, अरुणाबाई, आमचे पंच मेंबर्स आणि सरपंच, कुमडी दादीचे प्रेसिडेंट अटुर्नी, प्रोफेसर प्रजाल सकरदांडे, रामा काणकोणकार, मारियन आनी सगळे हांगासर बसलेले, रमेश भोवी, तुमकां सगल्यांक. आनी कोण तुमी येयले दिल्ले की सगल्यांक देव तुमकां गांवचें पडलां म्हणून तुमी येयले. म्हाका हांवें पयलें सांगलां की म्हाका दूख भोगता की इतलोच लोक आमच्या जुंया आहा काय म्हणून, आनी इतल्याच लोकांक जुंयेचें पडलां. सगल्यांनी भायर सरोंक जाय आसलें. ती येवन सांगलां त्या भाशेन आमकां जाय वो नाका, आमचें एकूच उतर. ती 3 शेतकार आनी 2 शेतकार ते आमकां पडोंक ना, 100 शेतकार ते पडोंक ना. आमकां नाका नाका. हेच्या मुखार कितें जातलें तें चिंतूंक जाय आमी. आमी पयलें सांगलें जेन्ना पायणी बांद जातालो तेन्ना सांगलेलें हिंगासान तो ब्रीज जालो तेन्ना सांगलें हो ब्रीज हिंगा कनेक्ट करतले आनी हिंगासान तोट्यान पावतले म्हणून. ताका लागून तेणी हो रस्तो दाखयला रिजनल प्लॅनाचेर. आमी एकवटान रावन ही कमिटी काडलेली आहा. थियो आहा तितून, मारियन आहा, सेड्रीक आहा, आनीक कोण आहात. तांकां आदार दिया, तांकां सपोर्ट दिया आनी हे आमचें झूज मुखार व्हरया आनी बंद करुया.
देव बरें करूं. मोगल भवन आणि बहिणीनो, आयज इतल्याच लोकांक पळोवन म्हाका दूख भोगता. एक टाइम आसलो जो इतलो लोक येतालो हिंगा एका उलाचेर, पण आयज थोड्याकूच पडलेले दिसता. आनी कितें जाला पळय तें चडसो लोक भायर आहा म्हज्या भशेन, पूण येता गांवचे उलो मारल्यार. हो गांव सांबाळपाक जाय जाल्यार आनी आयज तुमी यात्रार बसल्यात, फाल्यां तर हो पूल येयलो हेचो आमकां म्हणटा तो शेतकाऱ्यांकूच बरो जातलो. हे थोडे शेतकारी आहा पळय ते, पूण तो न्हू, हेच्या फुडें 10 वर्सां भितर ह्या रस्त्यायल्यान आतां बसल्या पळय त्या आद्रायल्यान अन्य रस्तो जातलो. आनी तेन्ना आमी चिंतूंक पडटले आमी कित्याक दिलो काय म्हणून. तेका लागून हांव आनी पाटी उलो मारता, हे आमकां आदार दिवचो आनी हो पूल आमी बंद करून उडयचो. देव बरें करूं. तियोन सांगला त्या भशेन आतां आमी कितें करुया, तुमी सांगात कितें करपाचें. आमी सिग्नेचरी घेतल्या त्यो व्हरून सगळ्या डिपार्टमेंटांनी दितले म्हणटात ते, पूण आमकां तो आडायचो पडटलो, कित्याक ते सायडीच्यान काम सुबेज जालां. तुमी सगळीं तयार आहात? कोर्टान वचत जाल्यार आमकां कोर्टान वयचें पडटलें, तेन्नाय आमी तयार रावूंक जाय. हांव समजता कितें तुमी सगळीं मानून घेतलीं आनी राजी आसतलीं म्हणून. मानून घेवया आमी. देव बरें करूं. दोन उतरा मास्क काढ ना. तो खंयच्यान लागला पुरे ना.
ओके एक क्वेश्चन म्हाका तुमकां विचारपा ओके हांगा पयलीं तुमी चडशे जाणटे जाल्ले इतकेच लोक हांगासर ह्या गांवांत ना ह्या गांवांत जायतो लोक आहा आनी म्हाका दूख भोगता कित्याक आयज कोणूच जिवताचे येवंक ना आनी हे फुडलें म्हजें कांतार हांव करतलो हें शुअर लोकांचे हांव त्या कांतारान घालतलो कित्याक चिंततलो हांव सजमतलो हें कांतार आयकोन पूण लोक आमचो सुदरतलो काय म्हणून आनी जरी तर पुलीत आमच्या जुंयाक काबार ताका लागून हांव मागता लोकां कडेन सगळे उठपाक आवाज करपाक आनी हें कितें घडटा तें बंद करपाक देव बरें करूं. सर आतां लेटस्ट तुमचे व्हिडिओ येयल्लो तेच्या सांगात म्हणजे नांव सांगा. म्हजें नांव आवेश पेरेरा लेट फाटल्या दिसांनी कांतार काडलेलें सायना तुका गोंयांत कांय ना आनीक 17 ह्या म्हयन्याच्या म्हजे आनी एक कांतार येता शेरमांव माल पडलो हे कांतार आयकात आनी तुमी चिंतात हें हांव पॉलिटिकल इश्यूआक लागून कांतारां घडना ही फकत लोकांक म्हजी मॅसेज दिता आनी लोकांक सुदरावंक ही म्हजी हांव कांतारां घडटां. थँक्यू सर. देव बरें करूं. ओके गुड इवनिंग हांव रमेश अंजुनचो. ओके आतां म्हाजी 2 उतरां तुमकां येता सगळे खूब जाण लायनीर आहा. थोडे जाण म्हणटा न्हू एकटो म्हाका जेन्ना न्यू असलो म्हणटाले खूब जाण येवन एकटो कितें करूं शकता पळय एकटो 5 बॉटल एक मूड जाता. ओके सगळ्यांनी एकटे जावचें पडटलें आनी थोडे म्हणटा गव्हर्मेंट काय करना हेका रिस्पॉन्सिबल आमी सगळे आहा आनी थोडे म्हणटालो हांव थंय बिजी हांगा बिजी. तर हांव आयज सांगूंक सोदतां म्हाजे कंप्लेंट घाल्ली काल तर आयज गेल्लो पुलीस स्टेशनाचेर म्हाजी एफआयआर जावपाची आसली. ओके आनी कोणाची एक थापाडू हांगा बसली म्हाजेर. ओके आं आसूं न्ही ती पण जाणटी म्हणून घेतलें हांगा बसली अचानक म्हाजे मारले तर हांव ते घेवन बसोंक ना येयलो. मागीर उलोवप जालें ती येयली सॉरी म्हटलें आनी हांव खंय ना खंय हांव 2 उतरां सुबेज म्हणलें लायक लुक्साचेर कितें तरी म्हणलें तें मिटलें. सांगूंक सोदता आनी व्हिडिओचेर सांगूंक सोदता पळय इतकें जाता जाल्यार हांव येता आनी व्हिडिओचेर कित्याक सांगता आनी भायर पुलीस स्टेशनाची ही सेकंड केस म्हाजी म्हापसा. ओके पयली आसली जिम करान घातली म्हाजी हे सेकंड म्हाज्या आतां एफआयआर जावपाचें आसलें आयज तरी हांव भियाना. तर हांव इतको तर रिस्क घेता एकटो जेलीन पडपाचो आसलो आयज हांव. ओके तेणी मागीर ती फाटी घेतली मागीर जालें तेणी दाबाळ सॉरी म्हणलें एकामेकाक आमचें जालें मिटलें. ओके आनी म्हाजें एकूच चुकलें कितें तें लुक्साचेर म्हणलें बाकीचे स्टेटमेंट आय एम नॉट सॉरी फॉर दॅट. ओके आनी असलें हांव करीत रावता जे मेरेन हांव आसा हांव करीत रावता जितके जे लोक पळयतात न्हू हांगा चडशे जाणटे हांगासर न्हू फक्त हांगा हेच एरियाचे म्हणून घेवना सगळे गोंयकार एक जायात. फादर बिस्मार्क सगळ्यांक आड्डो मारून थेरोकॉल ताका लागत नासलें नासतालो न्हू. थोडे म्हणटात तूं फक्त हीच बिल्डींग दाखयता ती बिल्डींग दाखयना. अरे बाबा तुका दिसलें न्हू तूं यो दाखय न्हू. आतां आमी एक दाखयता एक आमी इश्यू घेता तुका दिसलें तेजे घेवंक ना तूं यो तुका कोणी हाडयल्लें आसा. ओके आनी हांव परत हांव सांगता म्हाका फोन मॅसेजी बीन करनाकात. तूं एका कडेन कित्याक गेलो तेचे कडेन कित्याक गेलो म्हाका विचारपाचें कोणाक रायट्स ना. हांव म्हाका जाय तें करतलो म्हाजो डेटा म्हाजें हें फ्रिडम. ओके आनी डेमोक्रेसी आतां हांव विचारतलो हांव जाय तें करतलो आनी कोणाक त्रास आसा जाल्यार कॉल करपाचो. हांव सदांच नंबर दिता म्हाका कॉल करात 9923829753. कित्याक हांव उलयता लज दिसता राग येता तेन्ना जाणटे हांगा बसतात सोशल मिडियाचेर बसतात आनी कमेंट करतात. आनी एक सांगूंक सोदता जे आतां थोडेशे सोशल एक्टिविस्ट कसले पार्टीक जॉयन जालेले आसात. थोडे म्हणटा अरे आमचो खंय ट्रस्ट मोडलो खंय हे जालें काय तें जालें. तुमकां जाय कोण तर तुमकां कसले मनीस जाय तुमी तरी रावा न्हू. तुमचे कडेन इतकें ज्ञान आसा ते सोशल मिडियाचेर सांगतात पळय खूब जाण हांव पळयता कमेंट वाचता खूब जाणांचे. अरे ग्रावंड लेवलार कोण आहा पळय तांकां हें करात तुमच्या गांवच्या लोकांक फुडें काडात पंचायतीक हेका काडात. हांगासर जाणटे बसल्यात जेन्ना क्रिकेट फुटबॉल जेन्ना जातात थंयसून हांगासून मांद्रे आसूं खंयसून आसूं जीप करून व्हडले बॅनर लावंक वयतात
आयचे सगळे आयडेंटिटी आयज सगळे डिफॉरेस्टेशन चालू आसा, सगळे इलिगलिटी चालू आसा. हांव हेजे पार्टीचें नांव घेना, सगळी पार्टी पाडना, पण थोडेशे आहात न्हू ते सँक्शन करतात पळय ते सगळे इनवॉल्व आसा. कोविडान तुमकां खबर आसा कितें जाल्लें आसा. हांव खंयची पार्टी घेना. आयज बा जोशुआ कडेन गेलो वचून येयलो, कितें हेल्प जाल्लो गेलो, म्हाका हेल्प केलो तेणी. कित्याक केलो तो म्हणना म्हाका तूं हेचे उलयता तेचे उलयता करून. पुलीस स्टेशनारूय गेलो, तापाडू घेतले, येयलो, घेवन बसंक ना. हल्ले खूब जातले म्हाका खबर आसा. आनी थोडे आहात ते व्हडले हेचेर म्हाका व्हिडिओ सांगता हेचे घेवंक ना, हेचे घेवंक जाय. तुमी काडा न्हू, हांव एकटो कितें करतलो. तूं हांगा हेच्या वांगडा रावनाका, तुका अशें जातलें तशें पयलीं करून एक सांगूंक सोदता सगळ्यांक हांव. कोणाक खबर ना हांव हेतून कोविडान कित्याक गेला तो. थोडेच जाण आहा, एकटो म्हाका दिसता अलेक्सो पळयता आमचो अंजीनचो तो जाणा, ताका सांगला कित्याक ते. ओके, तो जाणा. खुबशे आमचे लागींचे म्हणजे क्लोज आहा तेच जाणा हांव कित्याक गेला हांगासर. हांव हांगा पॉलिटिक्सान हे खेळपाक येवंक ना. थोडे वरीड आसा हांव कोणाक प्रमोट करतलो, कोणाक हे करतलो. म्हाका ऑफर येवन गेली ते सांगता, हांव इंट्रस्टेड ना, सद्या मनान ना म्हजें. पूण हांव कितें म्हणटा, जे आतां एक्टिविस्ट कोणूय आसूं तो, कोण न्यू भुरगे रावतात, सपोर्ट करा तांकां. तुमकां कसलें जाय, जे ग्रावंड लेवलार काम केलां, जीव धोक्यार घातला ते जाय न्हू. आमचो ट्रस्ट गेलो हे इतकें तर तुमकां ज्ञान आसा पॉलिटिक्साचें, याद रावात न्हू. लोकांक जाय, लोक रावल्यात, कोण तरी फुडें सारात. आनी थोड्यांक हांव ते व्हिडिओ काडटा प्रमोट करता तेचेरूय म्हाका फोन करून आपयतात घरा कडेन, तूं हेजो चड करता प्रमोट करता हे आनी ते. आनी थोड्यांक उलोवंक ना उतरां तेचे सांगतात ते थोडे मेंबर्स आहा. ओके, आनी एक सांगता ती बायलेच्या वांगडान घेतलं हांगा सांगत बसली आनी कोणाक त्रास बी ना न्हू, म्हाजे फुड्यान येयात सांगता तेका. एकटो सांगता ते रॉंग उलयता तांकां सांगता. हांगा जाणटे पडले कितको तेंप जालो, आयज 21 days जाले ते बसता प्रोटेस्ट करता, पिशे ना ते. 85 फादर बसून येयले, त्याचे म्हापशाचे फादर येयले, धाकटो भुरगो येयलो, धाकट्या भुरग्याक कळ्ळें. तुमी फक्त सोशल मिडियाचेर अरे पेट्रोल वेस्ट करा याद रे हांगासर. हांगाच म्हणना हांव खूब जाग्यार सगळ्या विलेजीन हें आसा, अंजुना गे, वागातर गे, म्हापसा गे, कितके रॉंग आहा. ओके, हांव कोण रॉंग करता पळय तांकां सांगता सगळ्यांक ना, खंयची पार्टी केन्ना जाय खंयच्या पार्टीचें नांव घेवन ना, सगळ्यांचे व्हिडिओ घेता. थोडे जाण म्हणटाले हांव आरजीचो घेना, आरजीचो घेतलो त्या दिसा. म्हाजें काम हायलायट करपाचें. आनी परत हांव सांगता म्हाका आयज खूब जाले मॅसेजी येता ते तूं हेचे घेवंक ना तेचे घेता, तूं हेका सपोर्ट करता तेका करता. हांव कोणाकूय करूं म्हाजी मर्जी, हांव म्हाका दिसता रायट हांव करतलो. तुमकां दिसता रॉंग वचा करा न्हू, तुमकां कोणी हाडयलेला जाय आनी आमकां दुसरे एरियेचेर काडा तरी धाके घालात न्हू. ब्लड डोनेशन, ब्लड शॉर्टेज आसा, वचा ब्लड बीन हें करात मातशें. जाणटे पडल्यात हय दिसता भुरगे ना तुमकां, भुरगे ते यंगस्टर तांकां पडलेलेच ना दिसता. फक्त जाणटे पिशे जाल्या जाणटे आनी तुमी सगळे शाणे आहात. पार्टी हेका आंबोली तुमी पावतात, हांगासर येयनात, ओल्ड गोवा पासून येयनात, सांगचे पडटात. थोडे जाण येतात थंयसर, बाकीचे मेले दिसतात. आनी तिके ते पॉलिटिक्स जितके आहा ऑपोजिशन हे ते कोविडाच्या टायमार म्हाका दिसता मेल्लेले दिसता. आतां दिसतात सगळे जाण हे मशीन ते मशीन दान करतात थंयसर हे ते करून. आनी हे सगळे आमचे आहा ते वयता ते बरें. रस्ते खड्डे पडले ते क्वेश्चन पासून करिनात. पाव भाजी खाल्ले का तुमकां रस्ते दिश्टी पडनात. तर ओके, चड उलयला आनी हांव सॉरी हेका नात कोणाकूच. ओके, म्हाका नंबर दिलात, हांव रॉंग उलयला कॉल करा, मागीर सांगता तुमकां कितें तें. वायट दिसता, जाणटे भरलेले आसता हांगासर आनी इल्लेशे लोक. रॉंग दिसता सगळे. 3-4 फावटी ते आमचो ब्रीज आतां अतूल सेतू इतके नेट फास्ट केला, मातसो 10 फावटी रिपेरिंग केला. कितको पयसो वेस्ट करता. कोविडाच्या टायमार थोडे जेवण मेळनासलें. हितून GMC 8 एकदां जेवण दिलें काय परत जेवण तेंचे 9-10 एंट्री हे जाताले, एडमिशन जाताले, जेवण आसनासलें. पूण प्रेशराचो डायबिटीज हेल्थ सेक्टर बरें जावंक जाय. हांव कितें करतलो एकटो म्हणटा, अरे सगळे एक जातले न्हू. आनी कोण करता तांकां तरी पुश करात, हेल्प करात. तर हांव दवरता रमेश अंजूनचो आनी पळय देव पळयता हांगासर सगळ्यांक. आनी सगळे जाण म्हणटा ना देव येतलो, गोंयचो साहेब येतलो. गोंयचो साहेब आसा, हांगाच आसा. जेजू येतलो म्हणटा, जेजू करतलो म्हणटा, ना हांगाच आसा देव, आमकांच करचे पडटले, तो वाट दाखयतलो. तर थँक्यू मयूर, अलेक्स, संदेश सगळ्यांक थँक्यू. आनी पळयतात म्हणून सपोर्ट करपाक मांद्रेकर, आटी, रामा, सगळ्यांक थँक्यू. आनी रॉंग करता पळय तांकां हांव म्हणटा सुबेश. आनी कोण बरो जाल्यार हांव कितें म्हणटा तें म्हाका कांय म्हणचेंच ना. तर हांव दवरता रमेश अंजूनचो आनी असोच हायलायट करतलो. आनी जितके पार्टीज आहा पळय तांकां हो सत्यात रावतलो. हांव दवरता.